न्हू खूप दीस जाले आता फुटला हेंच्यांनी कांय करिना ते म्हणटा कितें लायटवाल्या कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तांकां सांगा आमचें काम न्हू म्हणटा PWD वचून येता आता ते करता तेंच्यांनी परत फुटता करता परत फुटता पायपां घालता कसले प्लास्टिकच्यो गाडी वयल्यान गेली न्हू परत फुटली आता तांकां खबर ना पॉयंट खंयचे आहा ते आता कालच्यान हे काम करून सोडून गेला आनी काल 2 जाणां पडले हांगा। म्हापसा अलंकार थिएटर राजवाड्या लागसर 15 दीस जाले उदकाची पायपलायन फुटून घसघशीत उदक व्हांवता। येरादारी करपी ह्या उदकांत निसरून पडल्यात। साबार फावटी कागाळी करून लेगीत PWD अधिकारी कानार केस ओडटात। फुर्योज जाल्ले थळावे सांगतात। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। म्हापसा राजवाड्यार डॉक्टर ओलावो रिबेरियो हॉस्पिटला मुखार उदकाची पायपलायन फुटलेली आसा। कितलेशेच दीस जाले ही जी पायपलायन आसा अशीच आसा आनी कितलेशेच उदक आसा वेस्ट गेल्लेले आसा। ऑथॉरिटीज जे आसा त्यांचे कांयच लक्ष ना। थळाव्यांचें म्हणणें आसा की तेंच्यांनी खूब फावटी कंप्लेनी दिल्यो पूण हें जें उदक आसा अशेंच वेस्ट वयता आनी खंयचीच ऑथॉरिटीज हांगा लक्ष दिना। थळाव्यांचें अशेंय म्हणणें आसा की हांगासर हें जें उदक व्हांवता ह्या उदकान कितलेशेच लोक पडटा आनी थोड्यांक दुखापतूय जाल्लेली आसा। खंय तरी आयज ऑथॉरिटीजान लक्ष दिवन ही जी पायपलायन आसा ही तात्पुरती सारकी करपाची गरज आसा। बिकॉज आयज आमी पळयतात की उदक आसा हें कमी प्रमाणात येता आनी हांगासरल्या लोकांक ही पायपलायन फुटिल्ल्या कारणान नळाक उदक जें आसा ही खूब कमी येता। खंय तरी आयज बेगीनचे बेगीन ही जी पायपलायन आसा ही सारकी करपाक जाय आनी हें जें उदक आतां वेस्ट वयता तें खंय तरी बेगीनचे बेगीन सारकी करून तेजेर कारवाय करपाची गरज आसा। खूप दीस जाले आता फुटला हेंच्यांनी कांय करिना ते म्हणटा कितें लायटवाल्या कॉन्ट्रॅक्ट घेतला तांकां सांगा आमचें काम न्हू म्हणटा PWD वचून येता आता ते करता तेंच्यांनी परत फुटता करता परत फुटता पायपां घालता कसले प्लास्टिकच्यो गाडी वयल्यान गेली न्हू परत फुटली आता तांकां खबर ना पॉयंट खंयचे आहा ते आता कालच्यान हे काम करून सोडून गेला आनी काल 2 जाणां पडले हांगा। ते साडी तशेंच जालें हांगा तडे जाल्ले मागीर ते हाडून तांकां करून घेतले तेंचेच मनशां कडल्यान PWD काय घेयना कानार घेयना। आता हांवें म्हजें अशें जालां बारीक उदक येता म्हणून हांवें एप्लिकेशन दिल्लें ते एप्लिकेशनार कांय करूंक ना म्हणून आतां हांव परत वचून तांकां सांगलें म्हणटा तिनाक घेवन पळयता कांय करूंक ना जो सो केन्नाच्यान खूब उदक वेस्ट जालां खूब म्हणजे खूब हिसपा भाट्यांनी एक टँकर तरी वेस्ट जाला। केन्ना फुटला हे पायप आतां उदक व्हांवता कंटिन्युअसली व्हांवत आहा आतां म्हाका दिसता जवळ जवळ 15 दीस जाताले नीट 15 दीस जाताले खणून तेंच्यांनी करून दवरला। सो अशें व्हांवत आसता उदक व्हांवत आहा आनी लोक पडटा निसरून गाडयो पडटली। आतां सकाळी एकलो पडलो काल संक एकलो पडलो स्लीप जावन उदकान ते तेंच्यांनी कॅर घेवंक जाय न्हू कांय घेयना तेंचें काम ते म्हणटा तेंचें काम म्हणजे आमी उदकान रावपाचें। म्हाज्या घरान सगळें चिखल हांव पयलीं म्हातारी मनीस म्हाका म्हजे कडेन कोण ना काम करपी आनी हांव बी ऑपरेशन केल्लें म्हणून तशेंच हांव म्हाज्या घरान लीव करता कितें करूं सगळें पांय लागता न्हू हेचे मातयेचे तुमकां उदक येता सारकें येता आपण बारीक येता खूब बारीक ह्या केला जाणांचे खूब बारीक येता दिसभर आसता पण एकदम बारीक। ओके सो पयलीं फास्ट येताले आतां ना येना बारीक येता मातशें कॅर घेवपाचें तेंच्यांनी हेच आमी हें करता आशा बाळगता की आमचें काम करपाचें म्हणून कितें बायल मनशां खंय खंय वयतले सांगू आमचे कडेन कोण जातलो ना। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समृता खंडगांवकार आनी शिवानी सांगेलकार।